नवरात्रीच्या उपरांत दसरो हो असो एक व्हडलो सण आनी दसरो उत्सव हो गोंयांत तसो खूब मोठ्या प्रमाणांत वेगवेगळ्या पद्दतीन मनयता. शस्त्रपुजन हें दसऱ्याचें एक मोठें महात्म्य आसा. सगळे आपआपल्या घरांत वेगवेगळ्या शस्त्राची पुजा करून दसरो उत्सव मनयता आनी हें करता आसतना सोने लुटप किंवां सोने एकामेकांक दिवप ओके ही एक परंपरा आसा. गोंयांतल्या प्रत्येक गांवांतल्यान वेगवेगळ्या पद्दतीन दसरो हो खूब व्हड आनी मोठ्या उत्सवांत मनयता. हांव दसऱ्याच्यो समेस्त गोंयकारांक आनी देशवासियांक खूब खूब उरुणीत परबीं दिता.